काम उद्घाटन जाल्लेलें आसा. सो इलेक्ट्रीक केबल जे खणला तितले road will be hotmix. So particularly from आमची फुलंबी चॅपेल टू शिवोले वयता रोड हो एमडीआर 5 आहा, तो आमी हॉटमिक्स करतले. सेकंड मायणा रोड तो फोडला, तो हॉटमिक्स करतले. बामणवाडा आनी कामुर्ले वयता तो एक आनी ओशालान वयता तो. हे सर्टन थोडे रोड्स आमी ह्या एस्टिमेटान घेतलेले आसा, ते आमी हॉटमिक्स करतले. तुमचें कॉपरेशन जाय. कितें अडथळो येता, कितें जाता जाल्यार तुमी सपोर्ट करपाक जाय. हांव तसोच सरपंचाक सांगता की तेणी इंटरफिरन्स जावपाक जाय आनी कितें आहा तें सॉल्व करून दिवपाचें. लोकांकय सांगता, कितें तुमकां जर कितें दिसता जाल्यार तुमी म्हाका कॉन्टेक्ट करा केन्नाय बी. सरपंचा कडेन नंबर आसा. कितें खंय तुमकां दिसता कितें काम सारकें जायना जाल्यार तें काम हांव सारकें करून घेता हें I promise you. Thank you. आयज आमचें हॉटमिक्साचें काम चालू आहा. आमच्या मदीं आमचे ऑनरेबल एमएलए मॅडम डिलायला लोबो. हांव चडान चड देव बरें करूंक म्हणटा, कित्याक पावसान खड्डे खूब पडलेले आनी लोकांच्यो गाळी खूब घेतलेल्यो आहा. तेणी घेतले आनी पंचायतीनूय घेतलेली आहा. ताका लागून हांव चड देव बरें करूंक म्हणटा आमच्या मॅडमीचे, तेणी हे इतलें बरें काम करून हाडलें. आनी तशेंच हांव कॉंग्रेच्युलेशन करता पयलीं आमचो संदीप भाई जेई, एई जाला तो आतां, कित्याक पयलीं तो जेई आहलो तेन्ना तेणी तें काम स्टार्ट केल्लें. आतां एई जालो, तेणी काम रेडी करून दिलें. ताकाय हांव चडान चड देव बरें करूंक म्हणटा. सगळें देव बरें करूंक म्हणटा मिडियाक आनी ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक. Thank you. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.